पर्यटकांची सतवणूक जाता, तांकां लुटले वता अश्यो बऱ्योच घटना मुखार येता. मात नेमके हे कित्याक लागून घडटा हाची कांय कारणां आमी ऑल गोवा ट्रेडिशनल चॅकोनस असोसिएशनाचे प्रेसिडेंट मॅन्युअल सिमाव कार्दोजो हांचे कडल्यान जाणून घेवयात. पर्यटकांची सतवणूक जावपा फाटलें सगळ्यांत व्हडलें कारण तांणी नमूद केलां तें म्हळ्यार वाडटी टाउट्सांची संख्या. कसले ऑफर्स, पॅकेजीस वा स्क्रॅच कार्ड दिवपाच्या नांवार पर्यटकांची सतवणूक जाता, जाका लागून खंय तरी क्वॉलिटी ट्युरिस्ट गोंयांत येवप बंद जाल्या अशें मॅन्युअल म्हणटात. ह्या समस्येचेर उपाय काडपाक लागून पर्यटन खातें आनी पुलिसांनी वांगडा काम करूंक जाय अशेंय तांचें मत आसा. दरम्यान अल्कोहोल, प्रॉस्टिट्यूशन, कसिनोस आनी टाउट्स हेच पर्यटकांच्या आंकड्याचेर परिणाम करता असो दावो तांणी केला. अशें न्हू आमच्या कालांगुटान आनी आमच्या ट्युरिजमा वयर न्हू अशें न्हू मुद्दे भरपूर आसा. कालांगूटचो सद्या आनी गोंयचो जो ट्युरिजम आसा तो इतल्या वयर चडलेलो ना. पूण हांव हर फावटी सांगता की सरकारान हाचेर डिपली खंय तरी एक रिसर्च करपाक जाय की आमी इतल्या खाला कित्याक वयता. एक वाटेन तूं पयशे जाल्यार न्हू आमच्या बिचार ज्यो इलिगलिटी जे चलता जे टाउट्स आतां पासून तूं ह्या रोडार वयचे न्हू टाउट्स कालांगुटान भरलेले आहा फूल खंयचोरी वच टाउट सगळ्याक भरलेले आहा. हे टाउट्स जे आहा ते आमचे क्लायंट्स जे आहा कस्टमर जे आहा हेंकां न्हू हर जाग्यार हे स्वता हॅरेस करता. तूं बिचार वयशी बिचार बीन तेच चल्लेले आहा. सी आतां कितें जालेलें आहा आमच्या कालांगुटान न्हू आमच्या गोंयान आतां ट्युरिजम इतलें सोंपला येयलेलें आहा न्हू आमी ट्युरिस्टांक ब्लेम करून कांयच फायदो ना. ही परिस्थिती आमी स्वता म्हणजे गोंयकारांनी आनी सरकारान ही परिस्थिती हाडलेली आहा. आमी ट्युरिजम जे आहा ते 4 इंच 5 इंचीच चलता. एक तर अल्कोहोलिजम, दुसरें जें आसा प्रॉस्टिट्यूशन, तिसरें जें आसा काजिनो आनी चवथें जें आसा हे टाउट्स भोंवता पळय ते. हें पळोवंक आमचे ट्युरिस्ट हांगसर गोंयांत येयना. हेच्याहून बरे ट्युरिस्ट हे ज्यो जेन्ना वस्तू नासलेल्यो आमकां बरे ट्युरिस्ट येताले. हें सगळें ट्युरिस्टांक नाका. चोरी तर आमकां खरेंच एक स्पेंडींग ट्युरिस्टूच जावो जाल्यार ज्यो हांवें आतां वस्तू सांगल्या ह्यो सारक्यो कंप्लिटली बंद जावपाक जाय ना तो खंय तरी न्यूट्रल जावपाक जाय. हें खंयचोरूच दिसना पूण वाडत येता. हें सगळें वाडत येता. इलिगलिटी जी आहा ती कालांगूट वाडत येता. टाउट्स वाडपाचें एक्झॅक्ट कारण कितें आमी पळयलां आतां जंय मळी सगळे कडेन टाउट्स ट्युरिस्टांक लुटतात ते स्क्रॅच कार्डां दाखयतात आनी स्क्रॅच करून एक स्किमी सांगतात तांकां कन्विन्स करतात आनी कशें ना कशें लुटले वयता. फक्त भायरूच न्हू बिचाचेरूय आमी टाउट्स पळयलेले आसा जास्त प्रमाणात वाड जाल्ली आसा. पळय टाउट्सांचें जें आहा न्हू हेचेर ऑथॉरिटीज ज्यो आहा जांकां जिम्मेदारी दिलेली आहा रिस्पॉन्सिबिलिटी दिलेली आहा करपाक ते कांयच करिना. हांव आयकता ते प्रमाण हे टाउट्सांक जावं बिचाच्या वेंडरांक ज्यो आसा न्हू हे ऑथॉरिटीजान न्हू एक स्कीम दिल्ली आसा की म्हयन्याचे म्हाका इतले येवपाक जाय. तुमी 4 जाण आसूं 5 जाण आसूं तूं आनीक मनीस घेवन यो तुका डिस्कावंट आसतले. कोण घेवन येता पळय ताका हर वर्सा ह्या बिचाचेर वेंडर जे आसा ते वाडत वयता कमी जाल्ले दिसना. कित्याक ह्यो सगल्यो स्किमी तांकां दिल्ल्यो आसा सरकारान न्हू. जे आसा जे तेंचे मनीस आसा बिचाचेर आसा रस्त्यांचेर आसा तेणी ताका स्किमी दिल्ल्यो आहा. तुजे फॅमिलीन तर आसो तूं एकटो तर आसलो तुका 5,000 तूं आनीक 2 जाणांक घेवन यो तुका 4,000. ह्यो स्किमी करून ह्या बिचाचे आमचे कोस्टल बेल्टाचे सगळे सत्यानाश करून सोडलेले. कोणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आतां एक्शन घेवपाची? रिस्पॉन्सिबिलिटी पुलिसांची आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंटाची आनी होम मिनिस्टराची. तूं तर ह्यो कंप्लेनी घेवन तो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान अशी ट्युरिजम डिपार्टमेंट म्हणटा हें आमकां कांय लागून हें पुलीस डिपार्टमेंटान पळोवंक जाय. म्हणजे हांचे दोगांयचें कोऑर्डिनेशन जायना एकामेकाचेर दुखलता आनी सगल्यांक खबर आहा. पूण कितें सगळे आपली बॉल्सां भरपाक लावलेले आहा आनी कांयच ना. म्हणजे खंय तरी हांकां वयरसून प्रोटेक्शन आहा. आनी तुवें जशें विचारलें की टाउट्सांचें आमी जाण हे 2-3 म्हयने जे टाउट्स जे आसलेले जेन्ना हे टाउट्सांचो कल्चर यूज जालोलो तेन्नाच आमच्या कोंगूटच्या लोकांनी फुडें सरून ह्या टाउट्सांक एक कितें तरी सोल्युशन काडलेलें. पूण हे कितें करता पॉलिटिशनांक फंड मारता. समजा तूं पॉलिटिशन दारे ना रे ते अमके हॉटेलाचे सोड तेंकां थंयसर पळय ते सोडलेले थंय पळय आमी मिस्टेक केल्या ते आयज पासून हे कालांगूट हे भोगता. दुसरो विशय आमी पळयला की गार्बेजीचो फाटल्या दिसांनी इश्यू काडलेलो की आख्ख्या गोंयचे बीच जे आसा तेंची गार्बेज कलेक्शन सारकें जायना. कलांगुटान सुद्दां आमी पळयलां टिटोज लेनच्या फुडें तो डंपिंग एरिया जाल्या आनी गार्बेज म्हणटा कलेक्शन जालें. शेकांची गार्बेज कलेक्शन सारकी जायना आनी तुमी टायम टू टायम जो आसा शेकार जे टॅक्स आहा पळय तो भरता
कितें इशू खंय प्रॉब्लेम हा हो कितें आहा न्हू सरकार सांगला न्हू सरकार सिरियस ना म्हणून डिपार्टमेंट सिरियस ना जोरी तर ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांक तुका लायनीर घालपाक जाय न्हू एका दिसान तांकां लायनीर घालपाक जाय आतां पूण हो एक्शन तांचेर घेतलेलो दिसना आनी हो एक्शन ताचेर घेयना देखूनच हे सगळें वाडून गेल्लें म्हणजे हांचेर कोणाचो ना हेंचेर हात आसा हेंच्या गॉडफादरांचो हेंचेर हात आहा इतले करोडांनी ते कॉन्ट्रॅक्ट घेता पूण खंय तुका बीच साफ दिसता तुका सी द बीच आख्या बिचाक गेल्यार तुका नाकाक धरून भोंवचें पडटा इतलो वास मारता बिचाचेर कशें ट्युरिस्ट येता खंयसरूय मुतूंक लागता कोण येता खंयसरूय हागूंक लागता नाकाक आनी असले पळोवपाक आमचे हाय एंड ट्युरिस्ट हिंगा येतले मिनिस्टरान म्हाका दिसता हो डिपार्टमेंटान आमचो डायरेक्टर आहा तेणें केन्ना तरी येवन एक बिचार एक विजीट करून पळोवंक जाय खरेंच आमी उलयता ते सोद काय म्हणून पूण ते वत येयना ते येतले केन्ना कितें एक घडली कोण मेलो आनी कितें जालो तेन्नाच ते एक्शन घेवपाक ना जाल्यार कोण पावना नाजाल्यार कोणूच पावना ट्युरिजम बऱ्या तरेन सांबाळतले पयलींचो ट्युरिस्ट गोंयान हाडटले जाल्यार कितें जावपाची आतां अत्यंत गरज आसा सद्याक पळय आमकां तर बरो ट्युरिजम जावो न्हू जाल्यार हो चीप पळय ट्युरिजम येता तो आमी बंद करपाक जाय आनी कशें आमी बंद करतले हे अल्कोहोलिजमाचो हेजेर जाला न्हू हे जे सोऱ्याचे देव वायन शॉपां म्हणून नाका आनी कितें ही हर गल्लीन हर रस्त्याची आतां जालेली आहा तूं आमच्या मेन बिचार वचून पयशे जाल्यार बीच हिंगा आहा फाटल्यान 5 वायन शॉपां आहा शेकवाले कितें जोडटले एक बॉटल कवाज जाली ते आनीक 2 घेवन येता 2 कवाज जाली ते आनीक 3 घेवन येता म्हणजे फक्त आमचे गोंय जे आसा जे सांगले ते भशेन हांवें ह्या 3 वस्तूंचेरूच चलता प्रॉस्टिट्युशनाक येता लोक सोऱ्याक येता आनी गॅमलिंगाक येता आतां आमी जसो विशय काडलो की वायन स्टोराचो जो टायमींग आसता वायन स्टोराचो तो आसता सारको 10 मेरेन पूण हांगासर आमी पळयला की वायन स्टोर जे आसा रातची 2, 3, 4, 5 जायसर चालू आसता सो हेचेर एक्सायज डिपार्टमेंटाचो रोल कितें पळय तूं रातची 2-3 कितें उलयता सकाळच्या 6:30 वायन शॉपां उक्ती जाता मॉर्निंग लोक चाव पियेना त्या टायमार वायन शॉपां चालू जाता कालांगूट येवन पोवची एक्सायजान पोवची वो डिपार्टमेंटान पोवची आमी कितें केलां हिंगासर फक्त सोऱ्याचें प्रमोशन करता आमी आनी कांयच ना सकाळीं पळय 6:30 पळय वायन शॉपां चालू जाता ती राती 1-2 आसता सगळे जितल्यो बी इलिगलिटी चलता न्हू हांचो कोण ना कोण गॉडफादर आहा देखून एक्शन घेवपाक एक्सायज डिपार्टमेंट दोळे धापून आसता दोळे धापूनच आहा तो तांकां पडलेले ना सांगूंक गेल्यार खूब आहा पूण तेणी तो एक्शन घेतलें न्हू फाटयां एकदां एक्शन घेतलेलें कोण उकडटालो कोण उकडिना 2 दिसांनी मागीर तो ड्रायव्ह बंद जालो आनी हांव खऱ्यानीच तेंच सांगता फक्त एक्शन घेता फक्त लोकांक दाखोवपाक 2 दीस बंद आसता बाकी मागीर आपल्याक जाय ते सगळे कितें मेसेज दिवंक सोदता तुमी एक्सायज डिपार्टमेंटाक आनी आतां कित्याक होम मिनिस्ट्री सीएमा कडेन आहा होम मिनिस्ट्री सीएम कडेन आहा पूण होम मिनिस्टरच खंय तरी फेल जाला होम मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंत जो आहा तोच खंय तरी फेल जाल्लो कित्याक ताका आपली खुर्ची सांबाळपाक जाय हें गोंया सांबाळपाक तो येवंक ना आनी खऱ्यांनीच तो गोंयांत ताका सांबाळूंक जाय न्हू 100% तो जें कोत्ता न्हू जें सांगता तें तेणें करून दाखोवपाक जाय आतां तूं हे इगोर्जे फाटल्यान अशी तो म्हणटा जल जमीन आनी जंगल म्हणटा तो पळय सगळीं झाडां कातरून इबाड केला आनी कितें उलयता आनी कितें उलयलें म्हणून जायना शो यो एक्शन जेन्ना तूं एक्शन घेतलो तेन्नाच हें आमचें गोंय सुदारूंक पावतलें